स्वामी बरो दिसता न्हू असा सो ड्रॉप करतलो आनी मागीर कामार वयतलो परत आनी मागीर आर्ट घालता बिस्कीट सगळी बिस्कीट बरी मेळ जातली म्हणजे आनी आतां आमी हांगा पासय घेयला रस्त्याचेर पासय मारता फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल केल्ले खड्डो फाटल्यान गाडी आसा आज सॅटर्डे सो आज हाफ डे म्हटले पावले आतां म्हापसा आनी टायम जाला 2:30 आनी आतां जेवपाक येयला हांगा वयता घरगुती म्हाका जेवण जायचें सो म्हटलें मम्मीगेर आयज हांव रावपाक आसा वयतलें मम्मीगेर म्हटल्यार मम्मीगेर तेंचो आयज शेनवार सो वेज आनी म्हाका वेज जायना मम्मी फोन मारलें हांव म्हटलें कितें आसा तर दाळ केला म्हणपा लागली सो हांवें म्हटलें भायर जेवया आमी सो ऑफिसार विशय आसा सो आतां आमी हांगा सोदता खंय तें वयर तें हांगा घरगुती म्हणटालो न्हू तूं घरगुती मेळचें ना ओके सो आमी जेवपाक वयता सो आमी जेवपाक आयला रेस कॉर्नर मरे म्हापसा लग्ना पयलीं आमी फावटी येयली हांगा आनी आतां येयला लग्ना उपरांत म्हाका दिसता थर्ड टायम दिसता सो आमी आतां ऑर्डर केला आमी शिणाणो केला शिणाणो सगळीचे बरोबर मस्त ऐसे दोगां मॅचिंग आहात मरे दोगां मॅचिंग आहात आयज ब्लू ब्लू सो here is corner त्या हॉटेलान आमी जेवपाक घेतली आसा सो जेली बीन आतां वयता स्वामी बरो दिसता न्हू जेवण बरें आसता तेंचे टेस्टीक न्हू शिराणी बीन बरें व्हडल्या सायजीनी बीन व्हडले आनी टेस्टी आसले बरें फ्रेश आसले न्हू आनी सगळे थालीन सगळे बरे आसले आयटम तिसरे आसले मागीर क्रॅप्स आसले सुका बरें आसलें जेवण हे आसा म्हापसा मार्केट सो जालें आमी आतां मम्मीगेर वयतात आनी सर्वेश म्हाका ड्रॉप करतलो आनी मागीर तो वयतलो तेजें काम आसा सो ड्रॉप करतलो आनी मागीर तो कामार वयतलो परत आनी मागीर हांव पळोवया आतां कितले दीस रावपाक येयला न्हू रावपाक येयला पळोवया आतां कितले दीस रावता सो आयज फाल्यां कितें प्लॅन आहा फाल्यां संडे कितें प्लॅन आहा तुजो अजून तरी काय ओके जालो श्रावण स्टार्ट नेक्स्ट वीकान आतां ओके दिसता सो मागीर आतां श्रावणान मागीर म्हटलें हें आसता न्हू आयतार बीन पुजोवपाचें आसता सो तेन्ना मागीर पॉसिबल नासता गो वचपाक बीन उपास आसता मागीर चवथ बीन आसतली सो ह्या म्हयन्यान आतां सुटल्यो भरपूर आहात 15 ऑगस्टाक तर वयचेंच पडटलें 15 ऑगस्ट पण नागपंचमीची पोया आसतली आमकां ऑलरेडी सो पोया आतां आमी पावत येयली मम्मीगेर आनी वत तर आयज बरें भरपूर पडला सो पावन मागीर मेळटा तुमकां थंयसर बॅग आसा म्हाजें फाटल्या पयलीं लॉक काड ओपन जावचें ना तेन्ना लॉक काड चल बाय बॅग आसा तें घेवया म्हाजें
चल बाय. सो पावला. मम्मी बाहेरच आहा आपले. सो फ्रेंड्स न्हिदलेलें हांव मागीर येयलें आनी कित्याक जेवन येयल्ली न्हू. सो मागीर डायरेक्ट येयलें थंय मागीर मातसो वेळ रावलें आनी मागीर गजाली मारीत मारीत रावली पयलीं मम्मी आनी हांव. आनी मागीर लेट न्हिदलां कितल्यांक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 4:30 काय उपरांत न्हिदलां हांव. आनी 5:00 बीन अशें न्हिदलां आसतलें. मातशें म्हटलें अर्दें वर 1 वर न्हिदता म्हटलें. आनी आतां 6 जाली. आतां 6 उठलां हांव आतां पण अजून म्हाका जॅम कशी येता सामकी. म्हाका केन्ना न्हिदलें जाल्यार कशें 1-2 वर तरी जाय न्हीज, नाल्यार अशें जायना म्हजी मागीर न्हीज. सो 6 जाली न्हू. सो मम्मी म्हणपाक उठ आतां. सो उठलें पळय आतां. आनी मम्मीक म्हटलें च्या दी, नाल्यार निवळचें ना म्हाजें सारकें दोळ्यार म्हाजे जॅम कशी आसा. सो मम्मी च्या करता. आनी मम्मी आतां धुवरी घालताली पळय. मागीर च्या करपाक गेली. मच्छरी खूब जातात हे टायमार. म्हाका दिसता फाटल्यान घालपाक गेला दिसता. सो वयता फाटल्यान पळयता. धुवरी जालो हा. मच्छरी ह्या टायमार खूब येतात सामक्यो. खूब म्हटल्यार खूब येतात मच्छरी. तेका लागून मम्मी धुवरी घालता. अशें भायर च्या करता. अजून जावंक ना. सो म्हटलें मातशें गार्डनान येवया मम्मीच्या. हांगा स्लिपरी भरपूर जाला. स्लिपरी जाला. मम्मीची फुलां लागला. ही फाल्यां फुलां जातली दिसता. पळय काळो बरी आताच न्ही. ही आसा आमची सदाफुली. सदा न्हू सॉरी शब्दुली. ही रातचीच ह्या टायमारूच फुलतात ही फुलां. सारकी ह्या टायमार फुलतात. हेजी न्हू बरी फाती घालपाक सुद्दां मेळटा. बरी अशी सगळी अशी करून कोण तरी घालता हेजी फाती. कोण तरी फाती घालता न्हू मम्मी हेजी. धारकची ताई म्हाजी काकी ती घालता. हेजी फाती घालता. चवथीक बीन घालताली ती. सो म्हाका ती याद आसता. गोड जावंक ना मम्माच्या. तांकां डायबिटीज आहा न्हू. ती म्हाका मम्मीक डायबिटीज आहा. सो ताका लागून ती गोड सामकी कमी करता. सो गोड ना तितली च्या. एक्चुली म्हाका गोड लागत ना गे. आमी करता पूण हेजेकून मातशी आसता. मातशी साखर आसता आसतली. कित्याक हांवूय चडशी गोड म्हाका च्या आवडना. सो जाली च्या बीन जाली. आनी आयज आतां बाबान हाडला. म्हटलें बाबा म्हटलें म्हाजो भाव. तेका बाबा म्हणटा. सो तेणे आयज ही पळय हें हाडला अळमी. सो ती आतां ही पळय बरी वॉश करून घेता. माती आसता न्हू तेका. सगळी माती आसता. सो ते आतां वॉश करपाक जाय. बरी क्लीन करपाक जाय. मम्मी धुतली ती आतां. आनी तेजे मागीर करतली. आनी हांव आतां हें करता. पुडींग करतलें. पुडींग कशें करतात पळय तेची हांव तुमकां आयज रेसिपी शेअर करता. पुडींग कशें करतात तें. कित्याक आतां श्रावण स्टार्ट जातलो न्हू नेक्स्ट विकान. सो मागीर खावपाक मेळचें ना. आनी भितर एग्स घालता. सो तेका लागून आतां म्हटलें करया. आनी आयज केलें न्हू काय मागीर रातचें मागीर करून फ्रिजान दवरलें काय मागीर फाल्यां खावपाक मेळटलें. सो आतां करतलें हांव. पप्पाक सांगलें तांतयां हाडपाक. सो धाडला शॉपार. आनी दूद पिशवी
आनी आतां करतलें हांव तें पप्पा येयलो काय. सो चला आतां तुमकां रेसिपी शूट करतलें दाखयता कशें कितें करप बीन ती. सो आतां सपोज तुमी एक दूद पिशवीची करता न्हू पुडींग, एक पॅकेट मिल्क 1/2 लिटराचे, जाल्यार 3 एग्स घालपाची कळ्ळें. बरी एग्स हे करून बी हांव दाखयता तुमकां, कळटलें मागीर तुमकां. सो हांगा दूद तापलां म्हाजें हें पळय, आनी हांगा इंग्रिडियंट्स घेतला हांवें कितें कितें जाय तें पुडींग करपाक. हांगा साकर घेतला अर्दी वाटी, हांगा इल्लीशी कॉफी घेतला, कॉफी पावडर नेस्कॅफे, आनी हांगा 8 बिस्किट्स घेतला, मॅरी बिस्किट्स, विटा मॅरी. सो दूद हांगा बॉयल जाल्लेलें आसा. आतां हेतून हांव पयलीं घालता शुगर घालून बरी मिक्स करून घेवपाची. गॅस पेटयता हांवें, बंद केल्लो वयर येता म्हणून गॅस पेटोवन घेता पयलीं आतां. सो आतां साकर घातली हांवें आनी साकर घालून मातशें हें करून घेवया, दवळुया. सो तुमकां गोड कशी कितले जाय पळय तितले घालपाक शकता तुमी साकर. गोड टेस्ट करून पळया आनी मागीर तशें घाला. मम्मीन हांगा हें केलें, क्लीन केलें अळम्यांचें पळय, आनी हांगा म्हजें आतां पुडींग चालू आसा. मम्मी अळम्यांचें करतलें सुका. सो आतां साकर घातला हांवें, साकर घालून हें केलां न्हू. सो आतां हितून कॉफी घालया, कॉफी पावडर घालून मिक्स करून घेवपाचें. आतां तुमी गॅस बंद करया, कित्याक दूद गरम आसतनाच बिस्किट्स, मॅरी बिस्किट्स घालपाची, मागीर बरी हें जाता, मेल्ट जातली. सगळी बिस्कीट 8 घालता हांव बिस्कीट, सगळी बिस्कीट बरी मेल्ट जातली. म्हणजे इजावणी अशें दवरता एक 10-20 मिनटां, आपुणूच ती बिस्किट्यो फुगतल्यो आनी मेल्ट जातली भितर. सो हें आसूं, धांपून दवरता हांव आतां. थंड जावनी मातशें हेका आतां. सो हे पळय आतां मिक्सी जारान हांवें 3 तांतयां फोडून घातला आनी ही पेस्ट आसा केला न्हू बिस्किट्स बीन घालून, मिल्क बीन, ती आतां हांव हातून घालून बरी फायन पेस्ट करतलें. सो पफ करपाक जाय साकरेचो. साकर घातला, इल्लेशें उदक घातला. म्हाका स्पून दी मम्मी व्हडलो. साकर ब्रावन जाता मातशें आमकां तें हें करपाक जाय, बरें डार्क ब्रावन जावपाक जाय. तें मातशें हें करपाक जाय, मिक्स करपाक जाय. आतां जालो ब्रावन जालो आनी मातसो ब्रावन जावपाक जाय. व्हिडिओ हांवें ऑनच करूंक ना, फुडलो प्रोसिजर कितें आहा तो सगळो मिस जालो म्हजो. सो आतां वॉयस ओवरींग करचें पडलें म्हाका. सो फ्रेंड्स कितें केलें हांवें, एक कुकर घेतला, सकयल उदक घातलें आनी तेजे वयर एक स्टँड दवरलें आनी एक आयदनान हांवें पफ सगळो घातलो आनी तेजे वयर ती पेस्ट घातली सगळी आनी हांवें कुकर धांपणें लावन कुकराक लायलें. 8-9 सिटी काडले कुकराच्यो आनी आतां हांवें चॅक करून पयलें. सो हांगा हांवें एक टूथपीक घेतला आनी जस्ट भितर घालून पयलें. सो इफ जावना जाल्यार तुमी परत मागीर आनी 2-3 सिटी काडून दवरूंक शकता. सो म्हाजो हांगा रेडी जाल्लो आहा पुडींग. जालें म्हाजें पुडींग करून, चॅक केलें हांवें. सो जालें आनी गरम आसा तें, तेका लागून हांवें तें आतां तशेंच दवरलां आतां थंड जावपाक. आनी आतां हांव जेयतात आमी सगळीं आनी मागीर फाल्यां मागीर रातचें फ्रिजान दवरतलें हांव तें काडून थंड जाल्या उपरांत आनी मागीर फाल्यां मागीर खावपाचें तें. सो आतां हांव जेयता पयलीं. सो आमी जेयली बीन आनी आतां आमी हांगा पासय घेयला रस्त्याचेर पासय मारपाक. आनी सोमतें मोबायल घेवन येयला हांव डावनलोड्स करपाक, कितें विडियोज बीन आहा ते बारीक बारीक डावनलोड्स करतले. आनी मागीर कित्याक घरान भितर नेटवर्क मेळना म्हाका, सो तेका लागून डावनलोड्स करपाक येयला हांगा. डावनलोड बीन करतले आनी मागीर पळयतले. आनी आयज दनपारां न्हिदलां न्हू हांव, सो म्हाका न्हीद बेगीन पडची ना, कित्याक तर दनपारां न्हिदलां म्हणून. सो आतां टायम सारको जाला 10:03.
सो 12 11 12:30 बीन अशें न्हिदतलें आयज हांव कित्याक आज न्हिदलेलें न्हू दनपारां न्हिदलें जाल्यार म्हाका मागीर रातची बेगीन जेम पडना आनी पयलीं हांव मडगांव अशें म्हाका याद येयली आतां पयलीं मडगांव हांव जेयल्या उपरांत अशेंच रातचे पासय मारतालें आमचे रस्त्यारूच असलें न्हू सो आमी अशी पासय मारप जातालें सो मागीर आतां लगीन जावन तर म्हाका जेयली घरान न्हिदली भायर खंय वयतली रातची आनी गांवांत म्हटलें की अशें जायना न्हू भायर वचप बीन पासय मारप सो तेका लागून हांव सान मारना हांगा बीन आतां येयलें काय मम्मीगेर कोण आसता न्हू हांगा अशें सगळीं आपआपल्या घरान सो मातशी जेयली काय मातशी हांगा रोडार येता पासय मारता भोंवता बरें दिसता मातशें एक्चुली जेयल्या उपरांत सदां पासय मारप बरी गजाल आसता पूण आमी कितें करता आतां म्हाजें जाल्यार तशेंच जाता जेयलें आयदनां बीन क्लियर केलें सगळें क्लीन केलें बीन काय न्हिदपाक वयता हांव डायरेक्ट सो तशें जाता मातशी वॉकिंग जायच न्हू रे पप्पा जेयल्या उपरांत वॉकिंग जायत न्हू हो पप्पा येयला म्हाज्या वांगडा अम्ब्रेला बीन घेवन येयला आमी पावस बीन पडलो जप करून जाल्यार पावस ना तसो सो चलत तर कितें कितें डावनलोड आसा तें करता हांव आनी हो ब्लॉग हांगाच एंड करता मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय टेक केअर गुड नायट पप्पा बाय म्हण बाय चलो